बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नावी आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसुंक तुमचे सोवे आसुंक। मोगाल बाबा भयणीनो, मुनशाक देव मातयेचो रोसता आनी आपले रूप आनी सारकें घालता। दुळींतलो काडलेलो मनीस दुळींत मोरणांतल्यान परतून वेता, पूण मनीस संवसारांत जियेतना जायते पावटी मिजास सुखी बोडाय घेवन आनी गौरवान भरून जियेता। आमी मातयेंत थावन आयल्या हें वळखून घेवंक घेवन गौरव मिजास सोडून दिवन देवान मनशां मुखार लान्विकायेन भरून आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आदार मागतना फाब्रिका वाडो आनी प्रायज रावतल्या वांगड्यांक आनी आमकां देवाच्या हातांत घालुया आनी भलायकेचें देणें मागुया। आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवाताय आनी एकामेकांताय बोगसणें मागुया। हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तळान उचारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध। हे पासत बाग्योन सदांच अखवार मारीक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता। हांव सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं। आमेन। सुमिया काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर। प्रार्थुया अगेपणान आमची मागणी करुया। आमचे फिरगुजेंतले वांगडी परदेसांत आसात जावं तारवार जावं जमनीचेर तांकां मागण्यांत घालुया। कोरोना व्हायरस पिडा वाडत आसा, बरें अकोल मेळूंक मागुया। सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक सदां कुडयात्म्याची भलायकी दी आनी भाग्योंत आंकवार मारेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतले आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोस भोगूंक आमकां पावय। आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक। आमेन।
चितान देवाचू तौर ऐकूया इजाकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो सोरेस्परान म्हाका सांगले तूं म्हज्याच्या पुता हांव सांगता ती उतरां आय ते फितुरीचे जाती भाशे तूं फितूर जावं नाका तुजें तोंड उगोड आनी हांव दिता ते हांवें पोलेले आनी म्हजे वाटेन उबारलो हात हांवें देखलो आनी ताच्या लागीं कवळो आसलो म्हजे मुखार ताणें तो उसयलो ताचे पाटल्यान आनी फुडल्यान बरयलोलें आसलें आनी ताचेर बरयलोलें आसलें तें हें रुदोना विलाप आनी आस्कार सुस्कार आनी ताणें म्हणलें म्हज्याच्या पुता तुका दिला तें हा हो कवळो हा आनी उपरांत वचून इसरायलाच्या घराण्याचे कडेन उलोय हांवें म्हजें तोंड उगडलें ताणें तो कवळो म्हाका खावूंक दिलो आनी म्हणलें म्हज्याच्या पुता हांव कवळो दिता तो हांव दादोशी जा हांवें तो केलो आनी म्हज्या तोंडान तो मोवा भाशेन गोड जालो उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें म्हज्याच्या पुता इज्रायलाच्या घराण्याची बोस आनी हांवें तुका फोरमायलां तें तांकां सांग देवाचें उतर येयें देवाचे बरोबकार आमचो जोबाब जावन दी तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें जोबाब पोत्तून म्हणुया तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें सोगलीं दोन ग्रेस्तकाय मेलोल्या परी तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जालां तुजें निवादें म्हजो संतोस तुजें कायदे म्हाका बूद दितात सोबाब तुजें उतर म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव कशें संवसारांतल्या रुपया भांगरा परस म्हाका उदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयलोली समूर्त तोंडांत गोड गोड म्होवा परस ओदीक रुची तुज्या उतराची घोडसाण म्हज्या कालसांत सोबाब तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड म्होव कशें तुजी खुशी म्हणल्यार म्हजें सासणाचें दायस तीच म्हज्या कालजाचो संतोश तुज्या आज्ञांक आशेवन आशेवन स्पर्शेता म्हजें होडें तोंड जाता उक्तें सोबाब तुजें उतर म्हज्या तोंडांत गोड गोड म्होव कशें उद्गार Sorbes for rock, zoi, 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 zoi. Sorbes for rock, zoi, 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 zoi. Sorbes for rock, zoi, zoi. Somi munta, moje zoom tumcher geyat, ani moje lagi shikat, kitya. हांव शान आनी लांडवीक काळजाचो सोर्वेस पोरा झोय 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 सोर्वेस पोरा झोय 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 सोर्वेस पोरा झोय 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 सोर्वेस पोरा झोय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोय मातुका सोम्या
जे जशी येवन शिसांनी बी चाल्ले स्वर्गा राज्यान सगळ्या वन व्हड कोण तेन्ना जेजून एका धाकट्या भुरग्याक आपोवन हाडून ताच्या फुड्यांत ताका उबो केलो आनी म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचें मन बदल्ल्या बगोर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्या वरी जाल्या शिवाय स्वर्गा राज्यान तुमी भितर सरची नात। म्हणटोच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या परी ल्हान करीत जाल्यार तो स्वर्गा राज्यांत सगळ्या वन व्हड आनी असल्या एकल्या धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेयत जाल्यार तो म्हाका घेता। पळयात हे धाकटुल्यांतल्या एकल्या चिलेगोन तुमी बेपरवा करूं नये, कारण हांव तुमकां सांगतां तांचे दूत स्वर्गा रस्त्या म्हज्या बापाचें मुखामोळ थांबनासतना पळोवन आसात। तुमकां कितें दिसता, कोण एकल्या मनशाक कोडे 100 शेळयो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार 99 दोंगराचेर सोडून हिणांतली पेल्यान गेल्या तिका तो सोदूंक वेचो ना? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलोल्या 99 शेळयां परस तिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता। तेच परी हे धाकटुल्यांतल्या भितर एकलोय इबाडलेलो स्वर्गा रस्त्या तुमच्या बापाक नाका। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये। मोगाळ बाबा भयणीनो, खंयचो मनीस देवाक मानवता आनीक मनशांक आवडटा? खंयचो मनीस देवाक मानवता आनी मनशांक आवडटा? जो लान्वीकायेन कालतिकायेन जियेता तो की मनीस देवाक मानवता आनी मनशांकूय आवडटा। बाबा भयणीनो, लान्वीकायेन जियेतल्या मनशाक देव कितें दिता? आमी तर पवित्र पुस्तकांत गेल्यांव जाल्यार बूक ऑफ प्रोवर्ब्स म्हणण्याच्या पुस्तकांत दुसऱ्या 22व्या आवेस्वरांत 4थ्या ओळींत अशें मेळटा, बी हंबल बिफोर द लॉर्ड एंड यू वील गेट रिचीस ऑनर एंड लॉंग लायफ। देवा मुखार कालती जा आनी तुका ग्रेस्काय मान आनीक लांब जिवीत मेळटलें। बाबा भयणीनो, जो मनीस लान्वीकायेन जियेता ताका देव ग्रेस्कायेन भोत्ता, देव मानान भरता आनी ताका लांब बरें जिवीत दिता। बाबा भयणीनो, आमी तर मातशे मुखार पवित्र पुस्तकांत गेल्यांव जाल्यार सिराकाच्या पुस्तकांत 3व्या वेस्वरांत 17व्या ओळींत अशें मेळटा, एक बूद दिल्ली एडवायस दिल्ली मेळटा, ती म्हळ्यार हे भाशेन, म्हज्या पुता तुजें काम लिंटवायेन कर आनी उदारपणा वांटल्या मनशाक मनशाचो मोग करतात त्यावन अदीक तुजो मोग करतली। साद्या उतरांनी म्हज्या पुता म्हणगे एक प्रोमीस, एक एडवायस देव कोत्ता आमकां सगळ्यांक। कितें आमी करता तें लिंटवायेन लान्वीकायेन करूंक? आनीक जो मनीस लान्वीकायेन आपलें काम करता तो म्हणटा उदारपणान वांटल्या मनशाचो मोग करता कोणूय, त्या अनोदीक
ताचो मोग करतली आनी उपरांत म्हणटा जितलो तूं व्हड तितलो तूं लानविकायेन चल आनी सर्वेस्परा मुखार तुका कृपा मेळटली. बाबा भयणीनो पयल्या तर ग्रेस्काय मान आनी ग्लाम जिवीत देव दिवंक सोदता लानविकायेन जियेतल्या मनशाक जाल्यार साद्या उतरांनी लानविकायेन जियेतल्या मनशाक देव आपली कुरपेची देणी आनी भांडारां दिवंक सोदता. आनी हाका लागून आमी सांगला ते भाशेन जितलो तूं व्हड तितलो तूं लानविकायेन चल आनी सर्वेस्परा मुखार तुका कृपा मेळटली. इंग्लीश भाशेन माय सन बी हंबल इन एवरीथींग यू डू एंड पीपल वील एप्रिशिएट इट मोर दॅन द गिफ्ट्स. द ग्रेटर यू बिकम द मोर हंबल यू शूड बी दॅन द लॉर्ड वील बी प्लीज्ड विथ यू. बाबा भयणीनो हें तर पवित्र पुस्तक सांगता जाल्यार जेजूच्या जिवितांत हेंच आमी पळयता. आमी तर बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयल्यो चिटींत दुसऱ्या वेस्वरान 6-7 ओळींत भितर सरल्यांव जाल्यार अशें आसा तो देवाच्या स्वयंभाचो पूण गुलामाचो आकार घेता आनी सारको गुलमा परी ल्हान जाता आनी हाकाच लागून म्हणटा देव ताका उंच भारता आनी सगळ्या नांवां परस व्हड तें नांव ताका दिता. कित्याक तो कुरसार मोरो पुऱ्यान खालती लानवीक जालो. बाबा भयणीनो अशें आमी म्हणटा तेन्ना आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी भितर सरुया. शुभ वर्तमानांत नदर मारली जाल्यार आमी पळयता शिस्त आपल्या गुरू जेजू सरशीं येतात आनी विचारतात स्वर्गा राज्यांत सगळ्यावन व्हड कोण जातलो. आनी तेन्ना जेजू एका ल्हान भुरग्याक ताचे मुखार उबे करता आनी सांगता कोणूय ह्या ल्हान भुरग्या परी जायना जाल्यार ल्हान जायना जाल्यार स्वर्गा राज्यांत तो व्हड जावपाना. कोणूय ह्या भुरग्या पर ल्हान जायत जाल्यार तो म्हणटा स्वर्गा राज्यांत व्हड. बाबा भयणीनो जेजू खुद हें एग्जाम्पल हें उदाहरण आमचे खातीर दिता. आमी जीं व्हडलीं जावंक सोदता ताणें कितें करचें. आमी ल्हानविकायेचीं पावलां मारूंक जाय आनी तेन्ना सर्वेस्पर देव आमचेर कृपा ओत्ता. तेन्ना सर्वेस्पर देव आमचेर आमकां ग्रेस्कायेन बोत्ता. फुडें पयशाचेरूय जायत देण्याची ग्रेस्काय गिफ्ट आमकां मान दिता आनी आमकां बरें जिवीत फावो करता. बाबा भयणीनो आज हाचेर नियाळ करता तेन्ना आनी आमचो विशय जावन आसा ल्हानविकायेन चलून जेजूच्या घोवाय जावया. आमकां विचारची गरज हांवें तुमी ल्हान जावची गरज म्हाका तुमकां ल्हानविकायेन चलची गरज आसा. बाबा भयणीनो आज आमी नियाळटना सिराकाच्या पुस्तकांत उतरां मेळ्ळ्यांत जितलो तूं व्हड तितलो तूं ल्हानविकायेन चल आनी सर्वेस्परा मुखार तुका कृपा मेळटली. बाबा भयणीनो हीं म्हजी उतरांनूय पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आनी हाका लागून हांवें तुमी ल्हानविकाय आपणावची ल्हानविकायेची जावची ल्हानविकायेची उदाहरणां दिवची ही ती चाल आपणावंक जाय. तर बाबा भयणीनो ल्हानविकांक देव कितें दिता. ल्हानविकांक देव कितें दिता. देव आपले गूठ ल्हानविकांक उकते कोत्ता. म्हादेवाचें शुभ वर्तमान 11:25 थंयसर जेजे भाशेन म्हणटा बापा स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा हांव तुका दिन वाचतां कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक आनी सुपल्ल्यांक उकटें केलें. बाबा भयणीनो जो देवा मुखार ल्हान जाता ताका देव आपल्या
आपल्या गुटाची ओळख दिता, आपले गूट ताका उकते कोत्ता। हाका लागून पयले सुवातेर देवा मुखार ल्हान जावंक वावरुया। लोकाच्या शुभ वर्तमानांत पयल्या वेस्वरांत पोनासान दोन वळींत हीं उतरां आसात। मारिया हांक वार मारिया अशें उद्गारता। पदवेदारांक सोदरा वयले ताणें शेवटिले, आनी खालत्यांक लान्वीकांक ताणें उंच उबारले। बाबा भयणीनो हांक वार मारियाच आमकां देख दवरता। तिचीं भुरगीं आमी लान्वीकायेन देवा मुखार चलूंक आमी प्रयत्न करुया। दुसरी वस्त, बाबा भयणीनो देव आपली कृपा आमकां वांटा। जेन्ना तूं देवा मुखार ल्हान जाताय तेन्ना देव तुका कृपेन भरता। भाग्यवान जाकोबाचे चिठींत चवथ्या वेस्वरांत सवेवळींत अशीं उतरां मेळटात। देव गर्विश्टांक झळटा आनी खालत्यांक आपलें बोलेपण दाखयता। गॉड ओपोजीस दी प्राउड बट गिव्स ग्रेस टू दी हंबल। गर्विश्टांक देव झळटा, खालत्यांक लान्वीकांक आपलें बोलेपण दाखयता। बाबा भयणीनो आमी ही देवाची कृपा जोडून घेवचे खातीर गौरवान न्हय पूण कालतिकायेन देवा मुखार उबी रावूंक तयार जावया। आमकां त्या रिपब्लिकनाची खबर मेळटा, दोग मनीस देव मंदिरांत वेतात, एकलो मुखार उबो रावता आनीक आपलीं वर्रां सांगता, आनी दुसऱ्या फाटल्यान उबो रावन म्हणटा सायबा हांव पातकी म्हजी काकूत कर। लान्वीकायेन बोललो मनीस तो पवित्र पुस्तक सांगता देवान ताची मागणी आयकिली, दुसऱ्या उतरांनी ताका आपली कृपा दिली आनी पयल्याक रिती हातांनी पोरतिलो। तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो जेजूच गुरू आनी स्वामी जावन शिसांक आनी आमकां देख दवरता। शिसांचे पांय धुवन कालतिकायेचो नामणो लान्वीकायेचो नामणो तो जाता। हांवें गुरू आनी स्वामी जावन कितें केलां ताची ओळख घेवंक आनी ते भाशेन आमी जियोंक सुमियाच्या पाटलावदारांनी शिसांनी तो आमकां देख दवरता। बाबा भयणीनो सुमियाच्या पाटलावदार आमी पवित्रांतल्यान विचारुया, आमी लान्वीक जाल्यांव जाल्यार वो आमी व्हडपणान भरून गौरवान भरून मिजाश करून सुखी बोडाय दाखोवन आमी चिंतांव दुसऱ्यावन उंच जावंक, असल्याचेर देवाचें बेस्तांव आसना, असल्यांक देव बोगले घेना। देव गर्विश्टांक जळटा, कालत्यांक आपलें भलेपण दाखयता। आज हाची नियाळ करतना एक ल्हान घडणी तुमचे मुखार दवरता। एका बापायक कॅन्सर जाल्लो आनीक मोर्नाचे तोणीर आसलो गोवा मॅडिकल कॉलेजींत, आनी ताची माद्र दू ताचे सांगा ताका आसली हे निमणे घडयेक ताच्या जिविताची। आनी तेन्ना आपले माद्र दुवेचेर हो बापूय नदर घालून दोन वस्तू तिका सांगता। पयलें सांगता सदांच चुकय नासतना पवित्र पुस्तक वाच, रीड द बायबल विथआउट फेल। आनी दुसरें सांगता सदांच मनशा मुखार लान्वीकायेन चल, तितलोच देव तुका आशिर्वादान भरतलो। बाबा भयणीनो ह्या उतरांत सत आसा। कोण मनीस देवाक मानवता, कोण मनीस मनशाक आवडटा, सो कोण लान्वीकायेन चलता। आमेन। उबी रावया। भावार्थान भरून थोडी आमची मागणी करूया।
आमच्या धोर्मीक फुडारांनी आपले आपोवणेच जियेताना लांबिकायेन बरून जियेवूंक आनी पोरजेक देवाच्या उतराचो बरो चोरोव दिवूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या सरकारान लांबिकायेन बरोवन आपली जुट्टी चलोवंक आनी ह्या कोरोना व्हायरसा पिडे समयार पोरजेक सगळे तरेनी आदार दिवूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दोर कुटुंबाच्या वांगड्यांनी कुटुंबाचे वर्तेपण वळखून घेवंक आनी आंकवार मारये सारकी लांबिकायेन बरोवन जियेवूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. फाब्रिका वाडो आनी प्रायस रावतल्या वांगड्यांक आनी आमकां सगळ्यांक राग सांबाळ आनी बरी भलायकी फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. ओगेपणान आमची मागणी करुया. सर्गीच्या मुखार बापा आमचे तुजो आशिर्वाद घाल. ही आमची मागणी आयकून घे. आमकां मागला तें दुई लांबिकायेन भरून तुजो फाटलाव करूंक आमकां तूं शिकय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सर्पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. विरावया. देवा आमच्या मोगाल बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. हांव ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या दारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण मागता. हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचेय सवें आसूंक. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन बासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळयान सोरताय आमी तुका दिन बासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नितियांक वार मारेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटांव, तुका वंडितांव, तुजी किर्ती परगुडटांव.
आपल्या अंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या क्लास पुताची ती आवई जाली आनी सासीक प्रकाश जिणें संवसाराक फांको येयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तर महिमा वाखाणटा तांचे संगाती आमची थाळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वस्फोट स्वर्ग आनी संसार बोलल्या तुज्या सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरोन सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हशी कूड तुमचे पासत समोर म्हणजी तेच परी शिवण जातोस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोरारचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात उबी रावया गावून भावार्थाचो गट परगटया बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सळवणीची काल्स तुका समर्पिता
तुझे मुखार येवंकान तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाजतांव आनी जेजूची कुड्यान रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो गुडास कर फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरे आमच्या भिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मळ पळेवंक फावो कर आमा समेस्तांची यमी सांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यों जुजे भाग्यों दवरूंक दिता सांत जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचेस वरवीं त्याचेस संगता त्याचेस दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन सुमियाच्या मागण्यांतल्यान सुमिया पोरी आमी लहानवी कालती जावंक आमकां शिकय म्हण ताच्या मागण्या वरवीं मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामक्या येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां थाळणेंत पुणो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाचन वतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धोर दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सची येतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमियाची शांती सदां काल तुमचेय सोबे आसूंक तुमचेय सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले आमची कपलूत कर देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले आमची कपलूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे ही देवाची शेळी संवसाराचीं पातकां काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणांक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुतरान म्हाका भलायकी मेळटली
सुमिया कार का दिवं या दिशा खातीर हे पवित्र मिसाचे पेटे खातीर आमच्या सगळ्यांच्या देण्या खातीर खास ताका आमच्यांनी शेवंक जायना आमच्या अत्मीक वाटेन ताका शेवंक वावरूं या आनी बाराबर म्हणू या क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची कुडी म्हजें धारण कर क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका धारूस कर नाणय म्हाका उदकान कडबडाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका घोट करात तूं बरव्याचेसू चितान म्हाका आय तुज्या कायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोरूं कदीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजी सोशियो तूं म्हाका फरमाय भक्तां सांगाती तुका वाकांक्षा आमेन प्रार्थुया स्वर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या आवयचो उगड्यास काढून या पवित्र जेवणात आम्ही वाटो घेतला हा ताचे वरवीं आमच्या सर्वणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें हांव क्वार मारीची देख घेवन हांव तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी आमी मागता हांव क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूंक तुमचे सोबे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार दिमी घालुया आसुमता सैबिणींक मागणें कुडी आत्मे सयत सोर्गार उबारून वयलेले माये आमचे फिरगुजेचे आस्कारिनी व्हड व्हड वस्तू देवान तुज्या सव्यांक घडून हाडल्यो आनी दुतां दोलबारां वयर ताणेंच तुका सर्गीच्या वैभवाक उबारून व्हेली आनी सोर्गा संवसाराची राणी तुका केली मोगाचे माये तुज्या एकल्याच पुताक आमचे सुलवणे खातीर तुवें ओपून दिलो आनी आख्या मनशा कुळाक तारण मेळ्ळें पळोवन आवय कशी तुजें काळीज जावन तसलें मोगाळ माये आमचे फिरगुजेचो सांबाळ कर फिरगुजेंत रावतल्या परदेसांत व थारवार वावुरतल्यांक तूं राख आनी तूं पाव थोड्यो घडयो ओगीच रावून आमची खास मागणी करुया आमी मागलां तें आमच्या बऱ्याक पडटा जाल्यार आमकां तूं फावो कर भोपवीस संस्कारांत रावतल्याचे माये तूं सोमेस्तांचो आशिरो तुजे कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां भर बापाची खुशी करूंक आमकां शिकय माये आनी शिकी तुज्या वांगडा सर्गींच्या सुखाक आमकां पावय आमेन फाल्यां आमचे आमी नवेनाच्या मिसांत वॅस्टर्न आनी इस्टर्न सायड्स ऑफ रेल्वे हांचे खातीर मागतले आमच्या गावची आस्कारी तू
Yeah.